पावसाचे दीस. सुट्टी सोंपत आयली आनी जुनाच्या म्हयन्यांत पावस लागलो. भुरग्यांच्या तशाच व्हडल्याच्या जिवाक सूं जालें. तळ्यांतले बेबे मोट्यान रडटात. घरा मुखार अचकीत अळमी उप्रासतात. मोर कुशाल जावन नाच सादर करता. म्हशी तळ्यांत न्हातात. शेतकार आपलें शेत नांगरपाक सुरवात करतात. भुरगीं ल्हान ल्हान कागदाच्यो बोटी करून उदकांत सोडटात. भोंवतणी नदर मारल्यार झाडां सगळीं ताजीं दिसतात. खूब पावस पडल्यार भुरगीं खोशी जातात कारण तांकां शाळेक सुट्टी आसता. पावसाच्या दिसांनी केन्ना केन्ना गडगड आनी जोगलां मारून लुकसाण जाता.